फाटल्या दिसांनी खूब बोवाळ चललो आसा आनी स्पेशली तुमच्या स्टेटमेंटाचेर खूब वाद जालो. How would you react on this issue? स्टेटमेंटाचेर वाद कसो जालो? हांवें क्लॅरिफाय केला मरे कितें, कसलो वाद तो. पळय, इतिहास म्हणटा तो आपल्याक जाय ते भशेन इंटरप्रीट करप नासता. इतिहास तो एकूच आसता, तो फिक्स्ड. आनी अस्मिताय म्हणटा ती आमची DNA. Without अस्मिताय, without Goan identity, there is no Goa forward. So I cannot forget अस्मिताय दीस. अस्मिताय दीस म्हळ्यार कांय न्ही, तें जालें, ताजे मागीर खूब जालें असलें सांगपी लोकांक आमीय मान दिनात. हांवें एक आमचे सिनियर मंत्र्याचें स्टेटमेंट पळयलां आज. ना, ते कोण अशें म्हणटा ताका आपूण मान दिना. जे इतिहास विसरतात वा आपल्याक जाय ते भशेन इतिहासाचें इंटरप्रिटेशन करतात, तांकां समाज मान दिना. तांकां हें कळपा जाय, इतिहास म्हण तो फिक्स आसता. तो तुका जाय ते भशेन तुज्यान इंटरप्रीट करूंक जायना. आमी मानून घेवंक जाय की अस्मिताय म्हणटा ती गोंयची आयडेंटिटी. ताजे खातीर एसेंब्लीन आमी येवंक मेळटा, ताजे खातीर हांव आमदार आसा. This is the root of everything. Manohar पर्रीकरान मुखेलमंत्री आसतना जेन्ना ओपिनियन पोल डे आमी ऑफिशियली ऑब्जर्व केलो फातोर्डा इन 2018, तेन्ना मनोहर पर्रीकरान म्हणलां, the day when Goa became truly independent. Independent, there is no Independence Day for Goa, but still he had said it. त्या मंत्रिमंडळान सुदीन ढवळीकरूय आशिल्लो. सो तेन्ना ताका कितें सांगूंक गेलो ना तो की ना, तुवें म्हणलें तें चूक म्हणून? कित्याक तेन्ना मनोहर पर्रीकार आशिल्लो आनी तो ओपिनियन पोलाक मानतालो, म्हणटकच तूंय बी ओपिनियन पोलाक मानतालो. आतां तुवें कितें केलां? आतां तुवें ती एमजी पार्टी व्हरून बीजेपीच्या गोट्यान बांदल्या, म्हणटा तुका आनी पर्याय ना. तुजें मंत्रीमंडळ, तें पावर पोर्टफोलियो तुजो आनी कोण तरी चलयता. सो मागीर कितें उरलां? मागीर ते आतां उलयतात आनी सांगतात तुका कितें कितें. अरे, हांवें भाऊसाहेब बांदोडकाराक कांय म्हणूना. हांवें भाऊसाहेब बांदोडकारान बरें कितें केलां, इश्कोलां कितलीं सेटअप केलीं आनी हांणी कशी बंद उडयली तें दाखयलां. भाऊसाहेब बांदोडकारान लँड रिफॉर्म्स हाडले, बहुजन समाजाक मालकी हक्क दिलो जमनीचो आनी हांणी दिल्लीवाल्यांक कसो मालकी हक्क दिलो तें सांगलां. सो हांव भिवपी न्ही आनी हांवें सांगलां तें तातूंत कांय फट ना. आनी I always, I am firm on my ground. What I have spoken is, I have corrected facts.